नरेंद्र मोदींच्या तिसऱ्या टर्मात श्रीपाद नायक हांकां मंत्रीपद मेळपाचें निश्चित जालें। गोंयच्या भाजपाच्या फुडाऱ्यांनी श्रीपाद नायक हांकां परबी भेटयल्यो। नायक हांकां मंत्री सुदीन ढवळीकार, मंत्री सुभाष शिरोडकार, मंत्री आलेक्स सिक्वेरा आनी आमदार दिगंबर कामत हांच्यांनी भाऊच्या दिल्लींतल्या घरा वचून परबी दिल्यो। आज म्हाका खूब आनंद जाता, कारण श्रीपाद भाऊ हो म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतलो मनीस। तो जरी रिबंदर ह्या भागात रावलो तरी ताचे सगळे ल्हानपण आनी सगळे शिक्षण हे म्हज्या मडकय मतदारसंघात दुर्बाट ह्या गांवांत जालां आनी ताजो म्हाका अभिमान आसा। आज 6व्या वेळा तो MP म्हणून वेंचून जावन कॅबिनेट दर्जाचें मंत्रीपद ताका आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन डिक्लेअर केल्लें आसा आनी त्या बद्दल मन बसून ताचे शुभेच्छा करता। सदांच बहुजन समाज त्याचो आधार, बहुजना खातीर काम करपाक, गरीब लोकां खातीर काम करपा खातीर ताणें स्वताचोच प्रयत्नशील राविल्लो आसा आनी मुखारय रावतलो अशें म्हाका दिसता। ताका शुभेच्छा दिता। ताका अशेंच आयुश्य आरोग्य लाभून अशीच देशाची आनी गरीब लोकांची सेवा करपा खातीर ताका उदंड आयुश्य आरोग्य लावूं हे देवा कडेन मागता। ही खूप मोठी आमकां अभिमानाची गोष्ट आसा सगळ्या गोंयकारांक। ही अभिमानाच्या स्वाभिमानाची गोष्ट जावन आसा की श्रीपाद भाऊ जो आसा पयलीं ते 6 वेळा जिखले आणि दिल्लीत केंद्रस्थानी तांकां मंत्रिमंडळाची जबाबदारी मेळिल्ली आसा। हय, आणि नक्कीच ते पयलीं भशेन जशें काम करताले तेच्या पेक्षा चड जोशात ते गोंयकारांची सेवा आणि देशाची सेवा करतले। तांकां ह्या निमित्यान तांकां शुभेच्छा, मनापासून शुभेच्छा। आतापर्यंत ज्या पद्दतीन श्रीपाद भाऊ गोंयची सेवा करीत येयल्ले आसात, उदाहरणां सांगपा जर जायत जाल्यार ते देशांतले 10 ते 15 नंबरां भितर खासदार आसात जांणी आपलो सगळो फंड्स जो आसा पळय तो पूर्णता वापरला। हे आमी नजरे आड करूंक शकतात। एक दुसरें, आयुर्वेदीक एपेक्स इन्स्टिट्यूट जे आसा पळय न्ही ते त्या सारखी संस्था हाडप देशा भितर म्हणजे गोंया भितर ती खरी म्हटल्यार म्हणजे मुखाल्ली 50, 100, 150, 200 वर्सां ती सेवा करीत आसतली न्ही ही संस्था। बरोबर। आणि विशेष करून त्याने हाडल्या ती पेडणे म्हालांत हाडल्या। बरोबर। जो सादारणसो मागासलेलो तालुका आसा अशेच पद्दतीन मोठे प्रमाणात तांच्या हातींतल्यान काम जावूं आणि सेवा घडूं अशी म्हजी अपेक्षा आणि प्रार्थना। We are happy that Goa is being given representation. We also are proud of Shripad Naik because this, if I'm not mistaken, is his 6th election. He has won 6 times consecutively, and therefore he deserves this position. I'm sure he will do justice to whatever responsibilities entrusted to him by our Prime Minister, and he will keep us going proud. He's had an impeccable career. Yeah. And I'm sure he will continue. He's through his good offices, he would be able to resolve many an issue that Goa is facing. आता श्रीपादाक घरा कडेन वचून ताजें अभिनंदन करून आयलां। ओके, हांव कॉंग्रॅच्युलेटेड हिम। He deserved the victory also and deserved the cabinet post also. Because he is one of the most leader from Goa. म्हाका दिसता ताणें रिकॉर्ड केला 100 खेपे जिखून आज पर्यंत कोणूच 100 खेपे खासदारकी जिखूना। तो रिकॉर्ड ताणें घडयला आनी बरो मनीस, सदांच लोकां भितर आसपी, लोकां भितर मिसळपी। कितलो फायदो गोंयाक जातलो अशें दिसता तुमकां? तो म्हज्या कोतान ताजो भरपूर फायदो जावपाक शकतलो। आमी ताजो फायदो करून घेवपाक जाय गोंयकारांक। बरोबर, थँक्यू।